वास्कोत कोविड दुयेंतींचो आंकडो 217 पावला जाल्यार तांच्या संपर्कांत आयिल्ल्यान आनीक 117 जाणांक कोविड दुयेंत जाला. तातूंत भलायकी पुलीस खात्याच्या आनी कदंब महामंडळाच्या कामगारांचो आस्पाव आसा. वास्कोत मांगूर हिल वाठारांतल्या लोकांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सुमार 180 पुलीस काम करतात. देखून आतां तांच्याय भलायकेचो प्रश्न उप्रासपाक लागला. तांणी आपल्या घरा यो वच करून आपले फॅमिलीकूय त्रासांत घालची न्ही म्हूण पुलीस खात्यान मांगूर हिल वास्कोत कामांक आशिल्ल्या पुलिसां खातीर रावपाची वेवस्था केल्या. तशेंच तांकां PPE किटूय दिल्ल्याची माहिती मुरगांवचो उप अधिक्षक राजू राऊत देसायान दिल्या. जे पळय डिप्लॉयड आसा स्टाफ तांकां रावपाचो अरेंजमेंट केला, हॉटेलाक अरेंजमेंट केला, तांकां खावपाचो जेवणाचो सगळो अरेंजमेंट केला ताकी ताणें हांगसरल्यान घराडेन डायरेक्ट वयचें न्ही. घराडेन गेले जाल्यार तांकां जर केलो चुकोन जर कितें इन्फेक्शन जालें जाल्यार तांच्या फॅमिलीक जावचें न्ही म्हणून हें प्रिकॉशन गव्हर्मेंटान घेतलेलें आसा. आनी ओशियन व्यू हें हॉटेल एम्बार्क केलां आनी तातूंत आमकां 65 रूम्स एक एक रुमाक आमचे सगळे अरेंजमेंट जावपाक जावचे सगळ्याक फूल दिलेले आसा. आनी PPE किट आनी अशें किदें PPE किट्स आमी सगळ्यांक इंडिविज्युअल एक एकट्या जी किटां आतां हाडिल्ले आसा सगळ्यांक आसतले डिस्ट्रिब्यूट जातले. इच एन एवरी 180 स्टाफाक जे मागो येयला ते डिप्लॉय केल्ले आसा तांकां इंडिविज्युअल एक एकट्या किट हें जातले इशू जातले.